नमस्कार, हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। बाटाच्या किसिलांक लागून म्हणटात त्या आसा गांवच्या बुलडोजर घालून मोडलेल्या घराच्या अगरवाडीकार गोराब्याक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान भेट दिवन हे घडणे विशीं उंचल्या पावंड्याची चवकशी करूंक हुकूम दिला। तांचे घर मोडूंक जितलेय जाण गुन्यांवकारी आसले ताचे आडकोर उपाय घेतले म्हूण मुखेलमंत्र्यान त्या गोराब्याक उतर दिलें। तशेंच ताचे मोडून उडयलेलें घर सरकार बांदतलो आनी ताचे खातीर जो देस्पेस जाता तो ह्या गुन्यांवकाऱ्या कडल्यान घेतलो म्हूण ताणें सांगलें। ही घडणे आड झुजूंक तेंको आनी आदार दिलो देखून प्रिंसच्या अगरवाडेकारान खबरां माध्यमांचे आमदाराचे आनी मुखेल मंत्र्याचे उपकार आठयले। म्हाका डावट जालो कितें तरी जालां तूं सांगता असलें कितें जालें म्हाजो एवढो फोन घेवचो ना फक्त इम्रान एकलो येयला आनी तो कोणा वांगडा येयला तो अरेस्ट केला पळय तो त्याच्या वांगडा येयला पूजा शर्मा ने गेला आज दिसभर वेगवेगळ्या कामांतल्यान बिजी आसल्या कारणान हांव दिसाळी येवपाक पावलो ना, पण हांवें आतांच आमदार दिलायला लोकूक फोन केलो आनी पर्सनली प्रदीप आगरवाडेकारा कडेन येवन ताजी आनी ताच्या मिसेसीन पुराय स्टोरी म्हाका सांगली। एक गजाल मुद्दामून सांगता, तांचें जें घर मोडलां हें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीत सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो। म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना, सगळो A to Z जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो। बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बाजू आहा। पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हे सगळें करपाक जाय आसलें बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीत गुंड हाडून हें चलचें ना। आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला हे बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या। फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी A to Z जितके जाण इनवॉल्व आसा ह्या मॅटरांत त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुटचो ना। त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं न्ही 100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इनवॉल्व इन दीस जाल्यार ताचेर एक्शन जातली। तांचें म्हणणें एकट्याक धरलांनी उरलेल्या 15 जाणांक फाल्याच्या फाल्यां तांकांय अरेस्ट करतले। वॉट एवर द थिंग्स ती कोण शर्मा आहा तिजेरूय केस फायल केला बींग अ लेडी शी इन मुंबय। आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार तिजेर FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर्ड जातली। जो हांगासर लॉ एंड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक म्हाजें सरकार केन्नाच दिवचें ना आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हजें पयलें काम आसा। आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली सत जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली। आनी एक सांगूंक सोदता जितले हांगा रिपोर्टर आहा तांकां म्हाजो थँक्यू म्हणटा, खूब थँक्यू म्हणटा। तुमी येयल्यात, तुमी आमची न्यूज शेअर केल्यात, मॅडमीक घेवन सगळ्यांक रिपोर्ट तुमी येवन आमचें हें केलें तुमकां खूब थँक्यू। Honorable CM हांगा येयल्लो, आय रियली थँक हिम फॉर कमिंग। 3 दीस तो दिल्ली आसलो, दॅट्स वाय ही कुडंट कम एज ही सेड आनी आयज सकाळींच पावला आनी आयज रातचे इतले रातचे पासून हे फॅमिलीक भेट करून गेला तो आनी आश्वासनूय दिलां की विदीन 3 or 4 days ही वील स्टार्ट विथ द वर्क ऑफ रिपेअर ऑफ द हाऊस एंड दिस इज वॉट द चीफ मिनिस्टर शूड बी। वी लूक फॉरवर्ड टू टेकिंग स्ट्रिक्ट एक्शन आनी तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आहा आमच्या चीफ सेक्रेटरीक हेजी पुरी इन्क्वायरी करचें म्हणून कोण हितून इनवॉल्व आहा तो। आमदार आनी सरपंच म्हणून आमी वचोन ते पुलीस स्टेशनान बोवाड घालूंक नाका आसली। पुलिसांनी आपणे ओन हांगा FIR रेजिस्टर करूंक जाय। इट शूड नॉट बी वाय शूड MLA एंड सरपंच गो एंड शाउट इट मेक्स नो सेन्स। सो आय रियली थँक द मिडिया फर्स्ट ऑफ ऑल, तुमचो आवाज जालो म्हणून जस्टीस यू नो एंड आय एम शुअर आमचो जितलो तेंको जाय सरपंचाचो तेंको जाय आख्खो गांवचो तेंको जाय तांकां आसतलो। So much. Yes, sir.
सर राव सर आता गोयचे मुख्यमंत्री येऊन गेले त्यांच्यानी कारवाईचो आदेश दिला तुमची किती प्रतिक्रिया केली फ्रॉम डे वन जेन्ना इन्सिडेंट जालो हिंगासरली स्थानिक आमदार दिलायला लोबो हिंगासर येवन भेट घेतली तांकां येवन मेवली जे ओनर्स आहा आनी दुख्ख जालें म्हाका एक्चुअली अक्षरशः म्हाज्या दोळ्यान दुकां येयली की अशें आमच्या गोंयान घडोवंक शकता काय आनी आमी गोंयकार म्हणून उगी रावतले काय त्या खातीर दिलायला इमिडिएटली तांकां घेवन पुलीस स्टेशनार गेली की आजुनी वचून FIR कित्याक जावना PIक फोन केलो आमी चीफ मिनिस्टराक फोन केलो पार्टीच्या अध्यक्षाक फोन केलो सदानंद शेट तानावडेक तेणें इमिडिएटली जो व्हिडिओ पळयलो तेकाय कळलें की हे हिंगा बरो व्हडलो अन्याय जाला आनी कंटिन्युअसली आमचे फोन कॉल चालू आसले मुख्यमंत्र्याक आनी आय वॉज एक्सप्लेनिंग टू हिम दिलायला वॉज एक्सप्लेनिंग टू हिम वॉट एक्झॅक्टली इज हॅपनिंग ओवर हियर अँड वॉट हॅज हॅपन्ड दॅट दे आर स्टेईंग फॉर सो मेनी इयर्स इतली वर्सां जालीं ते रावता तांकां हावस पट्टी ट्रान्सफर करपाक भाडकारूच NOC दिता आदी पंचायत तेंचे हावस टॅक्स ट्रान्सफर करता खंय तरी सेल्डीड जावंक ना कित्याक रेट हांवें सकाळीं सांगला तशी रेट वाडत गेली हिंगासर आसागांव जमनीची रेट वाडत गेली त्या खातीर थोडे जाण लालची जाले आमचे गोंयकारांनी खुबशे जाणांनी जागे हिंगा विकले आनी त्या खातीर हे प्रकरण जावपाक त्या खातीर कोण तरी भायलो मनीस हिंगा जागो घेता आनी चिंता की सॉफ्ट टार्गेट गोवन हांकां अशेंच काडून भायर उडोवया हांकां कोण ना हांकां कोणूच ना कोण काय करचो ना जागो आमचो सेल्डीड आमच्या हातीन आहा हेंचें घर मोडया हांकां भायर उडोवया रस्त्यार उडोवया पावसाचे दीस या वर्सांतल्या जानेर 1 तारीख ते जुन्याची 25 तारीख या 117 दिसां मदें गोंयान रस्त्याचेर 1340 उपसोग घडले तातूंत 150 उपसोग मारकार आसून 161 लोक मेलो ह्या हिशोबा प्रमाणे 2 दिसाक 8 उपसोग जातात आनी दर 22 वरां मदें 1 उपसोग घडटा 2024 वर्सा थोडे म्हणल्यार 9 आनी 3 उपसोग म्हणचे 6.40% उपसोग घडले आनी 5 मोन्नां म्हणजे 3.30% मोन्नां जालीं उपसोगाचो आनी उपसोग्यांनी जालेल्या मोन्नाचो आंकडो उणो जायना हाचे भायर पुलीस येरादारीची सुरक्षेची जागृताय करीत आसतात During the 177 days from 1st January to 25th June 2024, there were about 1,340 accidents in the state. 154 fatal accidents were reported, out of which a total of 161 people lost their lives during the period. In addition, 153 people were seriously injured in 115 accidents. Across state, 428 people were injured in 265 minor crashes. 818 accidents caused serious damage to vehicles. Numerous factors have been identified, primarily related to poor road design, careless driving, and breaking of traffic laws. These include mainly alcohol-impaired drivers, driving at excessive speeds, using mobile phones while driving, not wearing seat belts, and darkening vehicle mirrors. Goa police were seen from time to time launch special operations against violators of traffic rules that have led to accidents and accidental deaths in the state. Bureau Report, Herald TV. आसऱ्याची कसलीच वेवस्था करूंक ना देखून सैनीक जावन परीक्षा दिवंक आयलेल्या देशांतल्या तरणाट्यांक मंगळारा दीस रातीक बांबोली स्टेडियमाची आसलेल्या पुला पोंदा आसरो घेवपा शिवाय ताचे कडेन आनीक उपाय नासलो थोड्यांनी जेएमसीच्या समोर आसलेल्या हनुमानाच्या देवळान आसरो घेवंक प्रयत्न केलो. Late Tuesday night, youth from different regions of the country arrived in Goa for army recruitment. With no proper accommodation provided, these youths had no choice but to seek shelter under the bridge near Bambolim Stadium. Despite heavy rains, winds, and the cold night, some of them also found refuge inside the Hanuman temple opposite the Goa Medical College and Hospital. The recruitment rally is being held at the 3 TTR Army Camp ground at Bambolim and will continue until 4th July. Sagun for Herald TV.
प्रायांचेर पारपोड सुणी भोंवतात आनी अडचणी वाडत वेतात ते विशीं भासाभास करूंक दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरान मंगळारा दीस कावेलोसींचे पंचायतीच्या प्रतिनिधीक ट्युरिझमान आसलेल्या जनावरांच्या बरेपणा खातीर वावूत केल्या असंस्कारी संस्थेच्या वांगड्यांक आनी साबार खात्यांतल्या सरकारी अधिकाऱ्यांक आपोवन जमात केली. हालींच्या दिसांनी वेळाचेर भोंवपी लोकांचे फाटीक सुणी लागतात व तांकां घास मारतात तसल्यो घडण्यो घडटात. ही अडचण सुटावी करूंक लागू जावप्यांनी जरूरी जागृताय करप, पारपोड सुण्यांक जेवण खाण घालतात ताचे खातीर बांदावळ थारावप असल्यो सुचोवण्यो सुचयल्यो तरी आसतना सरकाराचे दुडवांचे मजतीन सुण्या खातीर आसऱ्याचें घर तयार केलें जाल्यार ही अडचण सुटावी करूंक जाता म्हूण शेवटी एकमतान निर्णय घेतलो. आमकडे जायती कंप्लेन येतात फ्रॉम ट्युरिस्ट एंड फ्रॉम पीपल हू आर गोईंग फॉर अ वॉक ऑन द बीच. सो लास्ट इयर सोन आतां चड जालें सुण्यांक अटॅक आनी सी वी आर लिवींग ऑन ट्युरिजम. आयज ट्युरिजमाचेर जायती आनी हॉटेलवाले आमकडे रिक्वेस्ट मारतात बट पंचायत इज नॉट एबल टू डू मच कित्याक आमकडे तें कितें करतलें सुण्याकू. आतां आमगे वी आस्क फॉर अ मिटींग. आय एम व्हेरी थँकफूल फॉर द कलेक्टर बिकॉज ही कॉल द एनिमल वेलफेअर and tourism department, NGOs, mission and hotels also. So एक solution काढा. कलेक्टर आज कळून येला, आज कलेक्टर कळून येला की हे सोल्युशन जे सिच्युएशन इज आउट ऑफ हँड आणि इमिडिएट सोल्युशन म्हणल्यार ताणें एक प्रपोजल घाल म्हणला एनिमल वेलफेअर टू सेट अप डॉग शेल्टर. A dog shelter where you will have sick dog been treated, जी got जो सुणी घास मारता furious dog तेमकां आमच्यान बिचीचेर सोन तांकां काडून आतां तुवें म्हाका म्हणलें एक डॉग घास मारता ताका सरपंच कितें कर हांव धरतलो पूण ताका कोण उडयता खंय. So their shelter is important. Where collector understood, so that as a sarpanch, as a village panchayat, anywhere, Kolwa, Benalim, त्या सुण्या काढले आम्ही धरले आणि शेल्टरान धरले आणि ताका ट्रीट केले, ताका मेडिसिन दिले, ताका फीड केले. सो इन अ लाइन ऑफ गौशाला. So the collector said immediately to find a solution. Other areas regarding regularizing the feeding times in the beaches and other areas, and also they are trying to set up a dog shelter. So that proposal will move to the government. Where? No. We'll have to find a land. No, then we will finalize it and we will let you know. So when will be the next meeting in your office? No. For the follow-up? So we'll follow up with government department, then we'll decide when the next meeting. And the shelter-wise to remove these injured dogs or dogs which are really ferocious, that will work out. But my suggestion is to keep it in the panchayat level. That could be easily manageable. Otherwise, it will take a long time. Immediate solution is the panchayat itself is managing. Means it will be practical. That's what I suggested to them. And the second thing is the education. That is going to really make wonders. For a long-time solution is education. People should change their attitude towards dogs. People should know how to manage the dog, because we have to live with the dogs forever. You can't just get away with the dogs like European countries. So education is key things. So for that we are ready for it. We right away in another 2-3 months time I will put up about 20 hoardings in your South Goa areas through mission rabies. That I can assure you. Mohit Kharangte for Herald TV. कुडचोडे बीजेपी मंडल आणि बीजेपी महिला मंडला सुद्धा मार्केटाशी आणि कुडचोडे बस स्टँडाशी नितळसाण करून डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीक ताच्या मोन्नाच्या वर्साच्या दिसा मान दिलो. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीन योगदान दिलें ताका मान दिवंक ही नितळसाण केली. कुडचडे मंडळातर्फे तसेच महिलातर्फे आज आम्ही क्लिनेस ड्रायव्ह हांगा कुडचडेच्या कुडा मार्केटात तशेंच कदंबा स्टँडाचेर मोठ्या संख्येन आमच्यो महिला जमलेल्यो आसात. आमचे भाव जमलेले आसा. आमचे भितर आमचो कुडचडेचो लाडको आमदारय आमचे भितर सहभाग जाल्ले आसा. आमी हो जो दीस मनयतात तो आमचो डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचो बलिदान दिवस. त्या निमित्तानं जवळजवळ एक आठवडो आमचो क्लिनेस ड्रायव्ह म्हण तशेंच वन महोत्सव म्हण तशेंच आमी योगा म्हण बाकीचे सगळ्यो गोश्टी ह्या दिसान घेतले कडेन आसा. पण आज उमेद भोगता की ह्या बलिदानाच्या निमित्ताच्या दिसान आज आम्ही सगळी महिला जमलात आणि कुडचडेचो वाठार आम्ही निवळ करपाक भायर सरले कडेन आणि आम्ही तशेंच सगळी दुकानदारांक बाजारांना सांगता की सदांच वाठार असो निवळ दवरात म्हणून आमी सगळ्या आज सगळी जम म्हणून सगळ्या देव बरें करता. थँक्यू म्हणटा. लीगल मेट्रोलॉजीच्या खात्यान गोंयाभार तान येवपी काजूच्या बियांची नोंद दवरून उपाय घेवंक सुरवात केल्या म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगली. साखर आनी गोड घालून साबार दाण्यांचे पार्राची एक वस्तुरी लाडू करपाचो धंदो करता. ताची मुखेलमंत्र्यान तुस्त केली. आपणे ते लाडू 100 जाण केंद्रांतल्या मंत्र्याक भेटयले.
अशेंय तांणी सांगलें. Encouraging such Goan entrepreneurs to come forward, he said the woman's annual turnover is 10 lakh rupees. He was speaking at the Goa State Consumer Rights Day function at Sankhli on Tuesday. आज आमकां एक जालां म्हणजे आमी बरेचशे फावटी कितलीशीच स्टॉल्स कितलेशेच वेगवेगळे आयले. हांव कोणाचेर पर्टिक्युलरली टिका करिना. म्हणजे गोवा काजूच्या नांवान भायल्योय काजू पॅक करता आनी त्योय विकता. आमी चॅक करपाक सुरवात केल्या. ती गोवन काजू जाल्यार ती गोवन काजूच आसची, तिका टेस्ट वेगळी आसा. हांवें हें उदाहरण म्हणून सांगलें कारण तिका आफ्रिकन काजू गोंयच्या काजूचो टेस्ट येवचो ना. मागीर आमी ग्राहकाक फटोवंक जायना म्हणून तर आमी जागो ग्राहक ह्या हेजेर ही अवेरनेस नॅशनल लेवलाचेर सुरू आसात, बट ती आमी हांगासरूय बी करपाचो आमी प्रयत्न केलो. हांव पयरचो एक इन्सिडंट सांगता. 21 जुनाक योगा डेच्या निमित्तान आमी मिलेट प्रमोट करचे, म्हणजे योगा आनी मिलेट हे दोनूय प्रमोट करचे म्हणून कार्यक्रम दवरलेलो. पर्रा हांगा आशिल्लो एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला भगिनी आमची बेस्ट पैकी मिलेटचे लाडू म्हणजे आमच्या नाचण्याचे लाडू करून हाडलेले तिणी. ना शुगर ना गॉड घालिनच तर लाडू केल्ले. खजूर वापरून तिणी लाडू केल्ले. हांवें जस्ट लाडू हाडलो आनी टेस्ट केलो. म्हणजे इतके टेस्टी लाडू आशिल्ले. हांवें तिच्या कडल्यान 10 बॉक्सीस मुद्दामून हाडून घेतली आनी हांवें दिल्ली गेलो तेन्ना मुद्दामून म्हणजे 5-6 मिनिस्टरांक प्रेजेंट केली. प्रत्येकान लाडू खाल्ल्या उपरांत इट इज टू टेस्टी म्हणून सांगलें. म्हणजे गोंयच्यो महिला सुद्दां आमच्यो इतक्या बऱ्या पद्दतीचे प्रॉडक्ट करूं शकता. आनी इतकेंच न्ही, तेणी फक्त लाडू म्हणजे बेश्टच खंय डब्यान घालून हाडूंक नासले. ताका वेवस्थीत रित्या बॉक्स पॅक केल्ले, म्हणजे तिच्या कडेन पॅकिंग सर्टिफिकेटूय आशिल्ली, FSSAचें लायसनूय आशिल्लें आनी तेजें ब्रँडिंगूय बी खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे नाचणे त्या जात्याचेर कशें दळटा तेजो चित्र घालून म्हाका तेजें ब्रँडिंग सुद्दां आवडलें. पॅकिंगूय आवडलें की खूब बऱ्या पद्दतीन तेणी प्रमोट केलें. पर्रा हांगासर म्हाका तेजें नांव आत्तां याद जायना, पण पर्रा हांगासर योगा डेच्या कार्यक्रमाक तिणी आपलो स्टॉल लायिल्लो. म्हणजे हें पॉसिबल आसा. हांवें तिका सहज विचारलें तुजो एन्युअल टर्नओवर आत्तां कितलो जाता. म्हाका म्हणलें आपूण 2 वर्सां जालीं बिझनेस सुरू करून. हांवें त्या महिला भगिनीक विचारलें तर म्हणपाक आपले 10 लाख एन्युअल टर्नओवर आपलो आत्तां जावपाक लागला. म्हणजे 10 आनी घरांतल्या घरात करता, खंयच फॅक्टरी ना काय ना. 5 बायलांक घेवन आपूण हें सगळें करता. सरकार कामदारांक फारीक करिना आनी 7P कमिशना प्रमाणे नियमीत फारीक करूंक सोदिना देखून PWD सोसायटीकाल काम करपी PWDच्या कामदारांनी निशीत मारलो. खात्यान 7P कमिशना प्रमाणे फारीक करूंक सुरवात करूंक ना देखून ह्या कामदारांक मेळूंक जाय असलेले फायदे मेळनात. कामदारांनी आपणाक न्हीद दिवची म्हूण मागला. जवळ जवळ 1200 हे वर्कर्स प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले. खंयचे कंपनी? PWD गव्हर्मेंट प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले. मागीर ते प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर तांकां पयशे बी सारके दिना म्हणून PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आनी त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर. म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता. 2003 सोसायटी फॉर्म केले आनी हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003. आतां ते 20 वर्सां जालीं काम करतात. मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो. 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो. म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉई लागता ती तांकां दिली. 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेगुलरायजेशन करूना. रेगुलरायजेशन करूना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना. लोनाची बी कसलेच बेनिफीट ना. हावजींग लोन स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना. आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले. 3 लाख कितें मेळटात रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें. मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो. टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्सां जालीं. 2013 दिल्लो. मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें. CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो. CM करता म्हणटा आनी मागीर कांय म्हाका कळ्ळें हो कांय करपाना म्हणून हांवें ते मागीर ते हायकोर्टाक घालें. तांचे सगळ्यांचे हें घेवन तांकां सगळे पेपर काडले. भरपूर पेपर काडले. मागीर ते दिना मेळत ना म्हणून आनी हायकोर्टाक घालें. हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली. म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले. आतां हांगा कितें आसा टेम्पररी स्टेट हे PWD कितें करता
टेम्पररी स्टेटस पळय आमकां दिल्या, म्हणजे स्केल पळय दुसऱ्याक पळय PWD लागता ती आमकां दिल्या. आनी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर हांगा एक करता ते एक जायना. कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हणल्यार तुका एक डेली वेजीस जावं मंथली कितें 450 डेली वेजीस हे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर. आमी पे स्केलाचे आसा. कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आनी टेम्पररी स्टेटस एक जायना. आनी ते उमादेवी जजमेंट आनी खंयचे सुप्रीम कोर्टा जजमेंट आमकां लागना कित्याक आमी टेम्पररी स्टेटस आमी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर न्ही. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड टीव्ही. राय स्पोर्टिंग क्लब जाणें स्वता 50 एकवो कस्टोडियो मेमोरियल फुटबॉल टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. त्या क्लबान SSC लोटलीचेर 102 गोलांनी चोयत सोडून क्वॉर्टर फायनलांत प्रवेश केला. टोर्नामेंटाचो हो खेळ राया पंचायतीच्या मैदानार मंगळारा दीस जालो. The thrilling match of 51st Custodio Memorial Football Tournament started on fast pace and both teams showed urgency to score goals. Raya missed to score on 3 occasions and finally scored through the boots of Lorraine Dias with neat placement in the 31st minutes of play. Lotolum failed to equalize before half-time as Doyle of Lotoli failed to connect, and at half-time Raya leading by 1-0. In the second half, Raya Sporting Club scored 4 more goals in the 48th, 53rd, 64th and 55th minutes of play. Lotolum pulled 2 goals through Welroy Fernandez and Doyle Alves due to goalkeeper error, and another 1 goal by penalty kick as Raya defender handled the ball in danger area. Laren Dias was awarded man of the match for his outstanding performance on the field by Oswald D'Souza, Deputy Sarpanch of Raya. Inacio for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.